करपाक तांकां मागुया. हे गावांमध्ये महत्वाचे मनीस असले. त्यांचे थोडे ठीक शीत ताणी बोलून राहिले. ये आमचं गेले 5 प्रेफरन्स कोण राहता तो चौथे प्रेफरन्स नको, चौथे कोण राहता दुसरं नको. म्हणजे आपापले चलयतात. हो समुदाय हे मोग्याचो एक चार आमकां विसू दिसता पळय. जाल्यार आयचो विशय आमकां एक चारान दुसरो आमचे शेजाऱ्यान समाऱ्या सगळे चराक हे मोगांची येवं. ही शेजारी समारी आमकां गोट्याय दितात, आमकां बुजवण दितात, आमच्या आदाराक पावतात. तेजे मोग्याचे म्हणटाले जेन्ना तुका कितेंय जालें तुजी सोयी उपरांत येतली, पूण ती शेजारी धांवून येतात, तुका आदार दितात, हॉस्पिटलांत व्हरतात, माजरी कापोवन हाडटात. हे भशेन आमी म्हणटाले. पूण जायते फावटी आमचे इगो आमचो जाला आनी एक पयलीं आपलेपण भितर सोडून म्हाका कितें करूं, म्हजे लागीं फोन आसा, म्हजे लागीं कार आसा, म्हाका त्या शेजाऱ्याची गरज ना, हांव म्हज्या भुरग्यांक भितर आसा, म्हाका दुसऱ्याची गरज ना. अशें आपलेपणाचें जिवीत आयज भितर सरलां. जाल्यार तें आमी भायर मारूया, अशें आपलेपणाचें भुरग्यां म्हणून उडोवया आनी भावपणाची भुरग्यां एकवटाच्या मोग्याचेर भुरग्यां बांदून आमचे मदें वयस्कार बांदून हाडून आयज बायलो ताना आमकां गांवांनी एक स्फूर्ती बाबा बोरिनारो बायलो ताना आमच्या तिचे परो जुलयाचे 26 आमी करता. आज कांय वर्सां वेळ आनी आमी फांटे आनी सगळे फांटे हे दाग वाडे चिटकून आसता जाल्यार सुमां फळां दितात. आनी जरी तर चिटकून रावना जाल्यार तो फांदो त्या झाडाचो सुकता आनी तो कित्याकूच उपकारो ना. तो कातरून भायर उडोवन उज्यान घालून लासूं हे आमी न्ही हाडना. जाल्यार जेजू मस्तो आनी आमी तांचेर सांगले तो जेजू झाड आनी हे झाडाचे आमी सगळे फांटे आमच्या पवित्र इस्लामाच्या दिसता. आनी हे सगळे फांटे हे झाडाक चिटकून रावतात, ओलिगून रावतात. जे पळय आमी आमच्याच पडयलें जाल्यार आमकां एक कूड आसा आनी आमचे कुडीक हे सबार सांजे आसतात, दोळे आसतात, कान आसतात, आमकां गिन्यान आसतात, हात आसतात, पांय आसतात, हे भशेन. जाल्यार हे सगळे सांजे आपलो वावर करतात. कानांनी आमी आयकुता. members or founder members of this chapel. त्यांच्या खातीर उगडास करून तुमच्या खातीर मागता. सगळे तांकां सारकें सूख मागून आनी आम्हाला प्रवेशां खातीर मागून हे विशयाची भेटे बरे भशेन बातमी
करूंक प्रयत्न. बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा पवित्र आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सगळे आसूं. विषय सातानाची देख घेऊया मोगाल जावन समुदायात एकवट हाडुया. मोगाल बाबा भयणीनो, आयच्या सेवाधर्माचो विशय सातानाची देख घेऊया मोगाल जावन समुदायात एकवट हाडुया. आमची शेजारी समुदायांतली बाबा भयणां जावन आसात देवाचे आमकां एकलेले. तांच्या थंय एकवट सांबाळून मोगान आनी एकामेकांच्या हुस्क्यान आमचें क्रिस्ती जिवीत जिवंक आमकां जण एकल्याक उरलो. सांतानाचे आपले सोर भोंवतीचे येतल्या थंय असलोच हुस्को मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताच्या आवयची बापूय आनी आवय जावन ती कृपा तुवें तांकां फावो केली. तांच्या दोगांच्या मागण्या वरवीं तुजे परजेक तुवें भासायलोली सरबण फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया